ते आमचें डेमोलिशन आसलेलें आज. ताका आमी ऑलरेडी ऑर्डर धाडलेली की डेमोलिश करा म्हणून. सो त्याच्या पर्यंत तेणें करूं ना. सो आज आमी स्कॉड मागयल्लो कलेक्टरा कडल्यान आनी ते स्कॉडा अंतर्गत आमी सगळ्याक डेमोलिश करून काल एक आमी अप्पर बाजारान एक डेमोलिश केलें. सेम तेणें सेम तशेंच कंप्लाय करूं नासलें आमची चीफ ऑफिसराची ऑर्डर इलिगल कन्स्ट्रक्शना खातीर. ते तशेंच काल आमी एक काल तशें डेमोलिश करून. ओके, आनी कितले डेमोलिशन बी आसा? सद्या आमकां कांय इंटिमेशन ना. आज येयल्लें त्या प्रमाणे आज आमी क्लियर केलें. फुटपाथ ते दोन्ही दोन्ही, फुटपाथ आनी प्रायवेट प्रॉपर्टी दोन्हीचे अंडर ते आमकां ऑर्डर येयल्ले त्या प्रमाणे. ही जी डेमोलिशींग चालू आसा, हें एक्चुली पयलींचें, म्हणजे जेन्ना सीओ सुयश खांडेपारकर आशिल्लो ते टायमा वयलें मॅटर. आतां कितें जालां, आतां काल जे देवदास शिरसराचें काल डेमोलिश केलें, ताजेर हे पळय रघुनाथ वेरेकर ताजी कंप्लेन आशिल्ली. तेन्ना ताका शोकॉज नोटीस बीन धाडलेली. ताच्या नंतर तेजें हियरिंगूय जालें आनी ताका सांगलेलें की तुजी ती शेड तुमी काडात म्हणून. तेणी काडलें ना, काडूं ना म्हणून मागीर ती चीफ ऑफिसरान मागीर एक्शन घेवपाक पडली. डेप्युटी कलेक्टरान तांकां आमकां ऑर्डर दिल्ली की तेंची हांगा इलिगल जी शेड आसा चिरगुटकराची ती डेमोलिश करची म्हणून. तेन्ना तांकां हियरींग बी जाल्लो, तांकां शोकॉज नोटिसूय धाडलेली. तेच्या नंतर तांकां सांगलेलें की बाबा तुमी काडून हें करा म्हणून, काडा म्हणून. तेणी काडूं ना म्हणून मागीर सीओन एक्शन घेतली. तुमी आतां पळयलां आसतलें, हांव जेन्ना चॅरपर्सनाचो हांवें हांगा ताबो घेतलेलो, तेच्या नंतर हांवें फुटपाथ जें कितें आसा तें क्लियर करपाचें ट्राय केली. तेच्या नंतर आमी फुटपाथ गेले 2 वीक दिसता म्हाका कोण आसनाशिल्ले. आज जालें कितें, आमी तांकां काडलेले आसा. थोडे आतां आसा, तेय बीन आमी काडटले. कोण काडून सुद्दां बसता थोडे, आमी पळयला, काडून सुद्दां थोडे बसता. तांकांय बीन आमी ताका काडटले आतां परत. ताच्या नंतर जे क्लोथ वेंडर जे आसा, तेन्ना मिटींग जाली तेन्ना आमी सांग बाकीचे कावन्सिलरांचें मत कितें आशिल्लें, एक दीस बसता ते खंय आमचे बोरकाराचे ऑपोजीट ऑपोजीट समोर बसता, तांकां थंय बसुनी. नाजाल्यार किंवां तांकां आमी सांगलें की तुमी बाजारान तुमकां आमी जागो दिता, एक कडेन तुमी बसा. कोणा- आतां पे पार्किंग? पुलीस स्टेशनाच्या फाटल्यान जो जागो आसा सायडीच्यान, ते आतां हॉट मिक्सींग करपाक दिला. गाडी थोडे जाणांनी दवरल्या, ते आतां काडूं ना. तांकां आमी सांगलेलें आसा, बेगिना बेगीन तुमी ज्यो गाडयो आसा पळय त्यो काडात म्हण. तांकां कळयल्लें आसा. ते फूल क्लीन जाले नंतर बशीराक तें काम हॉट मिक्साचें काम तेका पडलां. तेन्ना तो हॉट मिक्स करून ताका मार्कींग बी करून आमी ते मुखार आमी कावन्सिलाक मिटींग घेवन चालू करतले. केन्ना पासून जातलें म्हणटा? एक म्हाका आनी एक दिसता, 2 म्हयने वयतले? हय, एक 2 म्हयने भितर जावपाक जाय. फोर व्हिलर आनी टू व्हिलर आमी 12 12 जागे लोकेशन आमी मार्क केल्या. थंय आमी फोर व्हिलरूय बीन मार्क केल्या आनी टू व्हिलरूय बी मार्क केल्या. पे पार्किंग आसतलें? एक्चुली हय, पे पार्किंग.